मोगाचे इश्टानो, कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. तुमी पळोवन आसात फ्रायडे बुलेटीन. आमकां क्रिस्तांवांक कांय नवें न्हय. भोवशा आमचे पैकी साबारांनी जुदेवांक पळोवंक ना, तरी पूण पोरणो सल्लो आमी वाचला जाल्ल्यान तांचे विशीं मुळावी जाणवाय आमकां खंडीत आसा. जेजू एक जुदेव जावन आसलो, त्या देखून ताच्या पुर्वजांची चरित्रां पोरण्या सल्ल्या तावनूय आमकां मेळटा. पूण आयच्या ह्या व्हिडियोंत बायबलांतलो इतिहास सांगाता घेवन, बायबला भायर जाल्ले थोडे वाळवडींक आदार जावन घेवन जुदेव कोण, खंय तावन ते आयले, तांची जिणे शैली कसली आनी प्रमुख जावन जुदेवांचो रक्तपाताचो इतिहास एक एक करून तुमच्या मुखार सोडोवन दवरचे प्रयत्न आमी करता. देखून आखेर पर्यंत पळयात. पुरातन धर्मा पैकी एक म्हणून वळखेक आयिल्ल्या जुदेव धर्माच्या अस्तित्वाची मेटां 4000 वर्सांक फाटीं वेतात. जुदेवांचे पातयेणी कसल्यो? देव एकलोच, ताणें मनशा लागीं सल्लो केला. तो देव प्रवाद्या मुखांतर तांच्या लागीं उलयता, बऱ्या कामांक बेसांव दिता आनी वायटांक शिक्षा तो लायता म्हूण ते पातयेतात. पूण विशेश कितें म्हळ्यार सर्व संकश्टांतली बचाव करचो मेस्सिया आजून येवंक ना म्हूण सडावत जुदेव वाद मांडतात. सिनोगोग तांणी देवाक वाकणचो जागो आनी शिकोवन दितल्या मुखेल्यांक ते राब्बी म्हूण आपयतात. सो कोणशे आसचें नेकेत्र तांचो धर्मीक संकेत, हाका जुदेवांचें नेकेत्र म्हूण आपयतात. होच संकेत हिंदू जावंत आसा, जापनीस शास्त्रांनी आसा. संवसारभर 1,500 करोड जुदेव आसात आनी हातूंत सडावत इस्रायल आनी अमेरिकन वस्ती करतात. जुदेवांचो स्थापक कोण? जुदेवांच्या तोरा म्हळ्यार पवित्र ग्रंथांत तांचें मूळ खंयचें म्हणून विवर दिला. आब्राहामा लागीं देवान सल्लो करून ताची संतत दर्ये वेळेचे रेवे बरी आनी मळबा वयल्या नखेत्रा बरी करची बसावणी केल्ली. हो सल्लो आब्राहामाच्या पुता जाकोब आनी इजाका लागीं केल्ली. जाकोबाचें आनी एक नांवच इस्रायल. मुखले पिळगेक इस्रायलीत वा इस्रायलगार म्हूण आपयिल्लें आमकां कळीत आसा. फुडें इजाकाच्या पुता जुजेची संतत इजिप्ताक गुलाम जावन गेल्ली. उपरांत मोयजेन तांकां सोडोवन 40 वर्सां आरण्या वाटेन चलोवन बसयल्ल्या गांवाक फाटीं हाडली. ताचे उपरांत देवान तांकां राय दिले. दावीद दुसरो राय. जेरुजलेमांत देवाळ बांदचें दाविदाचें सपन राय साल्मांव मुखांतर जारी आयलें. उपरांत क्रिस्तपूर्व 931 इस्वेंत साल्मांव उपरांत एक आसलें इस्रायल साम्राज्य उत्तराचें आनी दक्षिणाचें म्हणून 2 वांटे जाले. उत्तराक इस्रायल राज्य तर दक्षिणाक जुदा राज्य. क्रिस्तपूर्व 587 इस्वेंत बाबिलोनाच्या रायान ह्या दोनूय राज्यांचेर वेगवेगळ्या संदर्भांनी दाड घालून जेरुजलेम तेंप नाश केले आनी जुदेवांक थोड्यांक गडी पार केले, थोडे धांवले, साबारांक गुलाम जावन मेले. तरी पूण क्रिस्तपूर्व 516 इस्वेंत जुदेव फाटीं येवन जेरुजलेमांत परत देवाळ नवीकरण करतात. क्रिस्त शका 70 इस्वेंत रोमागरांनी जेरुजलेम तेंपलाचेर धाड घालून तें देसवाट केलें. अशें परत परत हल्ले जाल्ले वरवीं जुदेवांचे धार्मीक सालींत बदलावण आयली. धर्मीक विधी चलोवंक एक जागो म्हूण नासतना सिनोगोग बांदून थंय मागणें करूंक लागले आनी जुदेवांच्या फेस्तां विशीं चडीस तुमकां कळीत आसा, तीं कशें आचरण करतात म्हणूनय पोरण्या सल्ल्यांत वाचयेत. जुदेव आनी धर्मीक हिंसा. पयल्यान ग्रानाडा हिंसाचार. इस्रायल तांचो इतिहास रक्तान बरयला. तांच्या इतिहासांत फकत तांचो जागो स्वाधीन करूंक म्हणूनच कितलेशे हिंसाचार जाल्यात. तांचे पैकी क्रिस्त शका 66 इस्वेंत स्पेनाच्या ग्रानाडांत मुस्लीम आनी जुदेव मदें हिंसाचार चलोवन जायते जुदेव मरण पावले. दुसऱ्यान पयलो क्रुसेड 1096 तावन 1099 इस्वे पर्यंत 3 वर्सां भर चलिल्ल्या क्रुसेडांत हजारांनी जुदेव मेले. मुस्लिमांनी आक्रमण करून स्वाधीन केल्ल्या धर्मीक जाग्यांक फाटीं स्वाधीन करूंक क्रुसेड करूंक क्रिस्तांव मुखेल्यांनी उलो दिल्लो वय, पूण हाचो परिणाम जुदेवांचेर पाड रावलो. जायत्यांक जिवेशी मारले, धर्म सोडूंक मुस्लिमांनी हिंसाचार चलयलो. तिसऱ्यान स्पॅनिश बहिश्कार. 1492 इस्वेंत स्पेनांत जुदेवांक दोनूच विंचवण्यो दिल्यो. एक, जुदेवांनी तक्षण धर्म साडीजे आनी क्रिस्तांव जायजे, ना तर देश सोडून वचाजे. हाचे वरवीं 2 लाख जुदेव लोक स्पेन सोडून सरलो. वाटेर जायते मरण पावले. कसल्या विपर्यासाची गजाल पळया. जुदेव धर्म, क्रिस्ती धर्म आनी इस्लाम सगळे उगम जावचे आब्राहामा तावनूच. सामार्याचे जुदेव आनी फांटे जावन उदेल्ले ल्हान व्हड पंगड सयत आब्राहामाक बाप म्हणटात. पूण हांचे मदें जाल्लो हिंसाचार आनी रगत वारयल्लें भोवशा हेर खंयसरी आयकूंक मेळचें उणें. निरंतर जुदेव आनी क्रिस्तांव मदें, मुस्लीम आनी जुदेवां मदें, क्रिस्तांव आनी मुस्लिमां मदें संघर्श चलोवन आयलो. आनी निमाणें ती हॉलोकॉस्ट. 20व्या शतमानांत जुदेवांक व्हड प्रमाणार लुकसाण हाडून आयिल्लो दुस्मान म्हळ्यार जर्मनीचो एडॉल्फ हिटलर. जुदेवां उदेशी द्वेश स्वता हिटलरान सुरू केल्लो न्हय. येदोळ आमी पळोवन आयिल्ल्या प्रकार इतल्या शतमानांनी जुदेवांच्या निरंतर दाड जावन आयल्या. युरोपांत सांगचेंच नाका. क्रिस्तांव जुदेवांक बिलकुल वाचोवंक सोडिनात. जुदेवांनी क्रिस्तांव जावंक युरोपाच्या की हजार वांट्यान ते प्रयत्न करताले. उन्नत स्थानाचे हुद्दे जुदेवांक बिलकुल मेळनातले. पूण 19व्या शतमानाक पावतना जुदेवां वयलो धार्मीक द्वेश कुळयेचो द्वेश जावन बदल्लो आनी जुदेवांचेर हल्ले निरंतर चलत आयले. दाखल्याक जर्मनींत आमी सगळे आर्यन कुळयेचे पूण जुदेव न्हय. तांच्या कुडींत वाळचें रगत दुसरेंच. आर्यन मुळाचेच श्रेश्ठ म्हणल्यार चिंतपाक भरान ईट घालो जर्मनींत. 1908 तावन ऑस्ट्रियाच्या वियेनांत पेंटर जावन काम करतले हिटलराक हें आर्यन कुळयेचें चिंताप भारीचो प्रभाव घाली लागले. उपरांत पयल्या म्हाझुजा वेळार हिटलर सैनाक भरती जालो. हो ताच्या जिणेचो टर्निंग पॉयंट. झुजांत जर्मनी सोलवलें. हिटलराक मार जाल्लो. दोळ्यांक मार जावन चिकित्सा काण घेतलो. पूण ताका झुजांत बहादुरी दाखयल्ल्याक पदक मेळ्ळें. आतां जर्मनीची सोलवणी थंयच्या सरकाराक कोणाच्या पुणी माथ्याक बांदिल्ली आसली. जर्मनीक बलयेचे बकरे जावन सलीसायेन मेळिल्ले जावन आसात जुदेव आनी कम्युनिस्त. हांणी झुजा वेळा जर्मनीच्या फाटीक सुरी घाली म्हणून काणी गुंतली. सलवणेक आत्मनीत जाल्ल्या जर्मनीच्या लोकान हें सत म्हणून घट्ट धरलें. हांचे पैकी हिटलरी एकलो. हो फुडें राजकीय रिगलो. राजकीय एकासणे लोकांक कांय कारण म्हळ्यार ताची भाशणाची कला. ताका कम्युनिस्तां विरोध, जुदेवां विरोध उलोवंक राजकीय व्यक्तींचो व्हड पाठिंबो मेळ्ळो आनी राष्ट्रीयवादा विशीं मात्र न्हय आर्यन कुळयेच्या श्रेश्ठते विशीं जर्मनीच्या लोकांच्या मतींत घट्ट उरचे बरी प्रभावी कृतीन उलोवंक सोडलें. ताणें लोकांची मनां वय केलीं. लोकांनी ताणें चिंतले बरी चिंतूंक शिकयलें. ताचें उलोवप आयकून लोक मात्र न्हय सैनीक सयत देशाच्या मोगान जळटाले. जर्मनीच्या प्रभावीक पार्टीतावन मुखेल पंक्तीक तो आयलो. जुदेवांक किडे म्हणाले. तांकां मोस्तून सोडिजे म्हूण लोकां थंय द्वेश तो ओपूंक लागलो. 1930 ते 40 दशकांत हजारांनी जुदेवांची हत्या चल्ली. ना कोर्त, ना कसली तनकी, ना शिक्षा. 1933 त्या इस्वेतावन हिटलराचो अधिकार सुरू जाल्लो तरी जुदेवांचेर हल्ले थंय हांगा जाताले तरी दुसऱ्या महाझुजा वेळार सक्कड जुदेवांक सामुहीक तरान जिवेशी मारूंक परगट उलो ताणें दिल्लो. हाका हॉलोकॉस्ट म्हणटात. हिटलर आनी ताचें नाझी गँग 60 लाखां परस चड जुदेवांक गॅस चेंबरांत चेपून नाच करता आनी सगळो संवसार ही भयानक गजाल आयकून कंगाल जावन उरता. इस्रायलाचें स्थापन. हिटलराच्या हातांत चुकोवन उरिल्ले जुदेव पळापळ घेवन आपल्या पुर्वजांच्या गांवाक म्हणजे मध्यप्राच्याच्या पालेस्तिनाक येवन पावले. आमकां आमचोच म्हणलो देश जाय. वेगवेगळ्या देशांनी सिंपडून वचून पुरो जालें. कोणीय खंयसरी समाधानान आमकां रावंक सोडिनात. आमकां आमचोच यहुदी देश जाय म्हणून जायनिझम म्हणलो पंगड बांदून चळवळ सुरू केली. 1948 इस्वेंत कशेंय इस्रायल देश स्वतंत्र देश म्हणून उबो केलो. पूण इस्रायल स्थापन जाल्लेंच पालेस्तिनांत आसलेल्या अरब्यांक जोडूंक सुरू जालें. तो वळू पालेस्तिनाच्या अरब्यां मदें आनी जुदेव मदें सुरू जाल्लें घर्शण आजून चालू आसा. हो व्हिडिओ तुमच्या जाणवायक बरो म्हूण भोगलो तर हेरांकी शेअर करा. कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलाक जरी तर आनीक तुमी सबस्क्रायब करूंक ना तर आतांच सबस्क्रायब बटन दामा, बगलेचें बेल आयकन क्लिक करा. परत मेळया मुखल्या फ्रायडे बुलेटिनांत. मोग आसो, देव बरें करूं.